భూముగచ ఇష్టను నమస్కార్ బాళోక్ జుజుచే పుణ్యత్ బికర్ణకటే మంగళూరు హంగసరస్చే అమి కర్మల ఇతిహాసక్ తుమ్కా యా దిసచే ప్రణామ్ పటోన్ కర్మెల్ ప్రేరణ్ దేవచా ఉత్తరచా నియాళాక్ స్వాగత్ మంటాం. సద్యకళసో దుసరో హప్తో ఆజ్ బుధవార్ అప్రూప ఆయచే వాసప్ సమగాడ్ భవను నిబడినో ఆయచే పొయిలే వాసప్ సమువేలిచా పొయిల్యా పుస్తకంతలే వాసప్ అధ్యాయ 17 ఓళి 30 అని 2 30 అని 3 పొరియాన్ ఉప్రాన్ 30 అని 7 ఉప్రాన్ 40 50 అని 1 పొరియాన్ బైబిల్ డైరీ తుమ్చే లాగి ఆసాతర్ ఉక్తి కరా పొయిలే వాసప్ జానేర్ 17 दाविदान सावलाक म्हळें त्या फिलिस्तियाक लागून कोणी धैर्य सांडचे न्हय. तुजो सेवक वसून ह्या फिलिस्तिया कडेन झुजतलो. पूण सावलान दाविदाक जाप दिली, ह्या फिलिस्तिया विशीं वसून ताचे कडेन झुजोंक तुज्यान जावचें ना. तूं आजून एक भुरगो आणि तो आपल्या तरणाटपणातावनसु एक झुजारी. एक तिळसोनी हांगा फिलिस्तिया म्हळ्यार गोलायत. दाविदानी गोलायताचे गडीत हे दाविदान फुडें उलोवन म्हळें, ज्या सर्वेस्परान म्हाका सिंहाच्या आणि आस्वेलाच्या दावल्यांतलो वाटयला तोच सर्वेस्पोर ह्या फिलिस्तियाच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. सावलान दाविदाक जाप दिली, वस सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसो. ताणें आपलो दांडो हातांत घेतलो. वाळांतले सुळसुळीत 5 फातोर विंचले आनी ते आपल्या गोवळ्याच्या पोत्यान घाले. उपरांत हातान एक गोपीण घेवन तो फिलिस्तियाशी गेलो. फिलिस्ती दाविदाशी येत रावलो. ताचे फुडल्यान तासो डाल वाहक चलतालो. फिलिस्तियान दाविदाचेर नदर घालून ताका देखलो आनी ताची बेपारवा केली, कित्याक तो आजून तरणाटो आसलो, तामसो आनी सुंदर रुपासो. फिलिस्तियान दाविदाक म्हणे, एक दांडो घेवन तुवें म्हजेशी येवंक हांव कितें एक सुणेवे? आनी ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून दाविदाचेर शिराप घालो आनी ताका म्हळें, ये म्हजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खाण जावन दिता. बायबल डायरेंत 420 पेजाक वसा उरलो भाग थंयसर आसा. दाविदान ताका जाप दिली, तूं म्हजेशी तालवार भालो आनी बारची घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. इस्रायलाच्या पौजाचो देव तो आनी तुवें म्हाका सवाल घालाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान घालतलो. हांव तुका जिवेशी मारतलो आनी तुजी गोमटी कातरतलो. हेच दिसा हांव तुजे मोडे आनी फिलिस्तियाच्या सैन्याची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावंक दितलो. हे पुरी इज्रायलाक एक देव आसा म्हूण सगळे पृथ्वे कळीत जातले. त्या भायर सर्वेस्पोर तालवारीन आनी भाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळ्यांक कळीत जातले, कित्याक सर्वेस्पोर झुजा सोदनी आनी तो आमकां आनी तो तुमकां आमच्या हातान घालतलो. फिलिस्ती म्हळ्यार गोलायत परतून फुडें सरोवन दाविदाशी येवंक लागलो. तेन्ना दाविदी पौजे मदलो तुर्तान भायर येवन फिलिस्तिया कडेन झुजोंक धांवलो.
ताणे आपल्या पोत्यान हात घालो, एक फातोर भायर काडलो आनी तो आपले गोपिनींत घालून अशें दाविदान एक गोपिनींत घालून फिलिस्तियाच्या कोपलार मारलो. फातोर ताच्या कोपलांत रोंबलो आनी तो वमतोच धरनीर शेवटलो. अशें दाविदान एक गोपिनीन आनी एका फातरान फिलिस्तियाचेर जैत वेले. दाविदाच्या हातान तालवार नातली जाल्यारय ताणें त्या फिलिस्तियाक मारलो आनी ताचो जीव काडलो. उपरांत दावीद धांवलो आनी फिलिस्तियाचेर उबो रावलो. ताणें ताची तालवार धरली, ती पोत्यांतली भायर काडली आनी ताका जिवेशी मारलो. उपरांत ताणें ताची तकली कातरली. आपलो पराक्रमी मानाय मेल्लो पळोवन फिलिस्ती पळून गेले. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भणिनो, भोवापुरबायेचे गडीत आज आमच्या नियाळाक आसा आनी जायते विशयी ह्या वाचपांतावन आमी समजून घेवूं येता. आयचें पयलें वासो पोरण्या तेस्तामेंतांतलें आनी आयची कार्मेल डायरी तुमी पळयली जाल्यारय थंयसर हेच पोरण्या तेस्तामेंताचेर पोरण्या तेस्तामेंताचे ह्या वाचपाचेर नियाळ दिला, पूण एक वेगळोच नियाळ. पूण आज हांव तुमचे लागीं नियाळोंक वेची गजाल आनी एका रितीची. त्या देखून हांवें म्हळें जायत्यो संती ह्या वाचपांत आसात आनी आमच्या नियाळाक जायपुरते विशय आसात. सगळी नियाळूंक जायना. बायबल डायरेर तुमकां एक विशय मेळटा, हांगा ह्या ऑडियोर आनी एक विशय मेळटा आनी ताच्या दोनांच्या आदारान तुमी तुमचे इतल्याक नियाळ करन आनी थोडे विशय समजूंक साध्य आसा. कशें नियाळ करचें म्हणून हांगा शिकयता आनी उपरांत तुमी तुमचे इतल्याक होमवर्क करा. भोवन आनी भयणीनो, आमकां जायते समस्या आसात. आईच्या वाचपांत इज्रायल घरांक फिलिस्तियाचे एक समस्सो, फिलिस्तिया म्हळ्यार ते वैरी, तांकां कशें सोलोवचें, तांचो कसो पाडाव करचो म्हूण तांकां तकली म्हूण सुरू जाली. तशेंच आमकां हरियेंतल्याक जायते समस्या आसात. हांव खंयचें म्हूण सांगूंक वचना, थोड्यांक कामाचें जावंक पुरो, थोड्यांक भुरग्याचे समस्या जावंक पुरो, थोड्यांक जाग्याचे समस्या, थोड्यांक भलायकेचे समस्या आनी जायते समस्या आसात. आईच्या वाचपांत आमी पळयलें दावीद एक धाकटुलो भुरगो आनी गोलायत आईच्या वाचपांत ताका फिलिस्तिया म्हळां, तो व्हडलो राक्षस आमकां कळीत आसतलें. ल्हान आसतना काणयो वाचूंक मेळटालें आमकां, काणयेचे बूक कार्टूनार, तशेंच पिक्चरांनी पळोवंक आसतले. राक्षस म्हणटा आमी, राक्षस राक्षस म्हळ्यार व्हडलो मनीस, व्हडले ताची कूडू, दोन शिंगां आनी हातान ताचे आयुधां, तुमकां कळटलें न्ही गी. तसलो फिलिस्तिया, तसलो गोलायत आनी दावीद धाकटुलो भुरगो. आनी दावीदान ताका कशें जिवेशी मारले, काली फातर उडोवन, काली फातर उडोवन. तशेंच आमच्या जिवितांत आसचे समस्ये, एक फातर उडोवन आंबो जोडिल्ले बरी समस्ये नास केल्यार बरें आसतें कोण ना म्हण आमकां भोगता कोण ना न्ही गी. कशें गोलायतान एक धाकटुलो आंब्याक फातर उडयल्ले बरी फातर उडोवन गोलायताक जिवेशी मारलो की, दाविदान जिवेशी मारलो की, तशें आमी आमच्या समस्यांक एक फातर उडोवन परिहार मेळ्ळो जाल्यार बरें आसतें कोण ना म्हण आमी चिंताव कोण ना. पूण मुखार भोवन न्ही भयणीनो, दाविदान गोलायताक वा फिलिस्तियाक निजाकी कसो जिवेशी मारलो
ताच्या वयरीक ताणें कशें पाडाव केलें तें गरजेचें. हांगासर पळया दोन संगती आसात. कसल्यो दोन संगती? एक दाविदाचो भावार्थ आनी दाविदाचें काम. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार फेथ अँड एक्शन कॉम्बिनेशन. तें पळया तुमकां सुपर मार्केटीक गेल्यार थंयसर कोम्बो ऑफर म्हूण मेळटा. जायत्यो संगती सांगात घाल न्हय, एक ऑफर. थोडे पोटी हें खाणयल्यार तें फ्री म्हूण. पळय दोन संगती सांगात घाल्यात. तशेंच हांगासर दाविदा थंय ताणें जीक सोडली जाल्यार दोन संगती आसात. कसलो? एक देवाचेर बावार्थ आनी ताचें एक्शन, ताचें काम. कितें तें आमी पळोवया. दाविदान गोलायता कितें म्हणलें? दाविदान गोलायता कितें म्हणलें? तूं म्हजेशी तालवार भालो भरची. आतांचे काळार जाल्यार बंदुकू रायफल घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दळभरांच्या सर्वीस पराच्या नांवान आयला. म्हजे कडेन कांय बंदूक ना, म्हजे कडेन तालवार ना, भरची ना. हांव सर्वीस पराच्या नांवान आयला. आनी कोण तो सर्वीस परो? इज्रायलाच्या पौजांचो देव तो. आनी तुवें ताका सवाल घालाय? आज सर्वीस पर तुका म्हज्या हातान घालतलो. आज सर्वीस पर तुका एक लिसांव शिकयतलो, तुका जिवेशी मारतलो, तुजी गोमटी कातरतलो. आनी ह्याच दिसा हांव तुजें मोडें फिलिस्तियाच्या सैन्याची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मणजातींक काण जावन दितलो. सर्वेस पोरू थालवारीन आनी भाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सकडांक कळीत जातलें. कित्याक? सर्वेस पोर जुजासो धनी आनी तो तुमकां आमच्या हातान घालतलो. पळय मगर भोवन आनी भयणो, देवाचेर आसुल्लो भावार्थ दाविदा कसलीं उतरां पळया, कसलीं उतरां पळया. ही उतरां दाविदाक देवाचेर आसलो भावार्थ दाखयतात, भावार्थ दाखयतात. आनी तितलें उलोवन ओगेत रावलो गी तो, तितलें लावन ओगेत रावलो गी तो. ताणें कितें केलें? तक्षण गोलायत ताचे सरशीन धांवन आयलो हीं उतरां आयकतना. तेन्ना दाविदी ताचे सरशीन धांवन गेलो. आनी तितल्यार ताणें आपल्या पोत्यांत हात घालो, एक फातोर भायर काडलो आनी तो आपले गोपिणीन घालून फिलिस्तियाच्या कपलार मारलो. तुमकां कळीत आसतलें, कावळो आयलो जाल्यार चिंत्या जालान कांय सुकत घाला. आनी कावळो आयलो जाल्यार आमी ताका धांवडावचें कशें आसलें? एक धांवडावचें, हात भिजावन धांवडावचें. दुसऱ्यान ताका आरसो दाखोवचो. सुर्याची उजवाड पडटना, आरस्याक पडटना ताचें रिफ्लेक्शन कावळ्याक दाखोवचें आसलें. आनी कावळो धांवतालो तें सोसूंक जायनासतना. नंतर आमचे कडेन कितें आसलें, म्हाका ताचें नांव कितें म्हूण कळीत ना, पूण ताका एक अशें कोक्क्या टायपार आसतालें आनी ताका एक रब्बर बांदून, टायराचे रब्बर, आनी तांतू फातोर दवरून आमी सोडचें आसलें. गोपीन म्हळ्यार तेच न्हू म्हणचे. आनी दाविदान त्या रितीन एक फातोर सोडलो आनी तो गोलायताच्या कपलाक लागलो आनी तो आड पडलो. भोवन आनी भयणीनो, चिंत्या दाविदान काली देवा विशीं मात्र उलयल्लें जाल्यार तो फातोर काण मारिनातलो जाल्यार कितें जाता आसलें? दावीद चलवतो. वय मगर भोवन आनी भयणीनो, हांगासर आमी आमकांच सवाल करूंक जाय. आमी देवाचेर मात्र पातयेवन आमचे तावन कितें जाता तें करनासतना रावल्यार आमी यशस्वी जातावंगी. चिंत्यान दाविदान देवाचे विशीं मात्र उलोवन तो फातोर काण नासतना, तो फातोर मारिनासतना ओगेत रावल्लो जाल्यार
तो जई ते वन जातो असलो की ना ना जई ते पोटी आमी देवाचे काम करता म्हणो आमच्याच सत्तेचेर होंदोन रावता. We rely on our own strength doing the work of the Lord but neglecting the Lord of the work. देवाचे काम करता म्हणो आम्ही जायती कामा करता पण त्या कामाचो धनी कोण आमका कळीत ना आमका कळीत ना. पूर्ण निबंधनो या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक तयारी करते आसात. परिक्षा म्हणताना सगळ्यांक उजिनी आसा कितलोय शिकले जाल्यार एका रितीचे टेन्शन असतच चिंती आमची भुरगीं पूण शेताक बसोन गी वा खंय मोरयेचे इमाजी मुखार रावन गी केवल वाती पेटयल्यो जाल्यार मागणें म्हळें जाल्यार जाता गी शिकना जाल्यार जाता. थोड्या वर्सां आदी एकली आवय म्हाका म्हणाली फादर हो म्हजो पूत मागोंकूच मागना उरल्या दिसांनी पूण एग्जामा वेळार इतले मागता गी हो काय मेंटल जाला गी म्हणून म्हाका भंय दिसता. त्या नमुनेर तो मागता केदाळा एग्जाम आसताना पूण उरल्या दिसांनी मागना पळया तर केवल मागल्यार मात्र पुरो गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून आल्ल्या गेल्ल्या रेतरे मात्र गेल्यार पुरो गी पीड आयल्ल्या वेळार केवल मागणे केल्यार पुरो गी दाक्तऱ्या कडेन वचून आसतना जेजू म्हाका गुण करता म्हणून घरात हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार पुरो गी ना ना. आयच्या वाचपान आमकां क्लियर आसा कितें आसा भावार्थ आनी काम फेथ एन्ड एक्शन. म्हजे ते भावार्थ आसूंक जाय सांगतच हांवें म्हजे तावन कितें जाता तें करूंक जाय. देवाचो देवाची पदवी देवाची महिमा देवाचो अधिकार देवाची सकत वळखून घेवची लानवीकाय आमचे थंय आसूंक जाय. ह्युमिलिटी आमी हांकां जाय नजो बगार अक्रेक जैत दिवचें जेजून जैत दिवचें देवान त्या देखून देवाची पदवी देवाची महिमा वळखून घेवचे तसले लानवीकाय आमचे थंय आसूंक जाय. सांगतच सांव पावलान फिलिपी घरांक बरयलेली उतराय आमच्या मतीन आसूंक जाय. तो कितें म्हणटा दॅट वी कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स अस. आमकां बळ दितल्या जेजू थंय आमी सर्व संगती करूंक शकता. एकडच्यान आमी अस्कत देवाची पदवी देवाचो अधिकार देवाची सकत आमकां जाय म्हूण आमी लेखीचय दुसऱ्यान त्या जेजूच्या बळान आमी सर्व संगती करूंक शकता म्हणी आमी पात्योंक जाय. धर्मगाळ भवन निबडिनो आमच्या जिवितांत जायते गोलायत आसात आमी सुरवेरच म्हणया हांवें जायते समस्या आसात. थोडे परिहार करी येतात असले थोडे परिहार करूंक जायनात असले थोडे कितें करचेंच म्हूण कळना कालें केल्यार ही समस्या परिहार जायना पूण उडास दवरया मगाळ भोवन आनी भयणीनो ह्या सर्व गोलायतांक ह्या सर्व समस्यांक ह्या सर्व फिलिस्तियांक नाश करूंक कितें जाय भावार्थ जाय सांगतच आमचें काम करूंक जाय. भावार्थ मात्र आसून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणलेच समस्या परिहार जायना. पिडा आसा म्हणून दाक्तऱ्या लागीं वचनासतना घरच रावून मागल्यार वाती पेटयल्यार जायना दोनी जाय भावार्थी जाय आमचें काम हें आमी करूंक जाय. आनी तेदना कशें ह्या दाकटुल्या चेरक्यान दाविदान फिलिस्तियाक गोलायताक नाश केलें की तशेंच सर्व समस्ये आमी फूड करूंक जैते वन जावंक शकतले. हांव प्रार्थया मोगळे जेजू आयसो दीस तुवें आमकां फोव करून हो अर्थ बरयत संदेश तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आमच्या जिवितांत जायते समस्ये फूड करूंक आसतना ते सुमेस्त तुज्या सत्तेचेर भरवसून आनी आमच्या वावरान ते फूड करूंक आनी अशें जैते वन जावंक तूं आमकां आदार दी बेसांव दी कृपेन बळ आमेन.
मगजनो तुमक समेस्तांक एका पुरबाय सो दिस मागता आज कोंकणी डायरी तुम्ही पळयली जाल्यार थंयसर कॅन्युट आणि सोनिया डिसोजा बेंगलोर ही सदांची आमचे ऑडियो युट्यूबार अपलोड करूंक आमकां आदार दितात तांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव तशेंच इंग्लीश डायरींत जेरी आनी जेसुइरा लोबो गोंयची लग्नसो दीस संभ्रमतात ह्या दोनी जोड्यांक आमी कंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवाची भरपूर आशिर्वाद आमी मागतां तशेंच कोंकणी डायरींत एंजला डिसोजा उल्लाल जल्मसो दिवस संभ्रमता ताका तुमचे सुमेस्त तांचे नांवे हांव हॅपी बर्थडे म्हणटा ताचें फुडलें जिवीत बरें जावं दी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण मागता तशेंच देवदीन सायमन पीटर मिनेजस हिरगान हाच्या आत्म्याक सर्वेस पोर देव शांती दिवं दी हे आमचें मागणें जावन आसा एगडे भर तुमची वैयक्तीक ते सहमतीक हाडा आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजेर आज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बुक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां थंडेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवाळ आमेन मोरी आमचे माये आमा पसोत विनती कर सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन मोगचेनो कालच्या दिसा म्हज्या जल्म दिसाक तुमी मागोनो संदेश धाडलेल्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा जायतेनी तुमी पर्सनल मॅसेजीस धाडून म्हाका विश केल्लें आनी फोनाय करूंक प्रयत्न केल्लें पूण हांव जायत्या कामांनी बिजी आशिल्ल्यान तुमचें कॉल एटेंड करूंक जावना वॉट्सअप मॅसेजाक पाटी जाप दिवंक जावना दायकन म्हाका बक्षिया पूण तुमचो सुमेस्तांचो उगडास हांवें मिसचें बलिदान भेटयत आसतना काडून तुमचे खातीर आमी मागलां तुमच्या मोगाक तुमच्या आदाराक आनी प्रोत्साहक हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगतच कालच्या दिसा हांव पळयनार आसलो देखून म्हाका हो ऑडियो कालच्या रातीक धाडूंक जावना पूण आज सकाळीं 5:30 वरार बेंगलोर पावल्यानच पयलें केल्लें काम ऑडियो रेकॉर्ड करून तुमकां धाडचेंच आसलें देव बरें करूं हांव फादर स्टिवन पिरेरा कर्मलीत याजक म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 देव बरें करूं पाल्या परत मेळया मोगसो